मोगाच्यानो, आज हांव तुमचे मुखार हाडून आयल्या मंगळुरी संस्कृतीची आदली आनी भोव रुचीक पोळी कायलोळ्यो. हाका जाय पडच्यो वस्तू: 1 कोप धवो तांदूळ, 1 कोप नारळ, अर्दें कोप उकडलें शीत आनी इल्लेशें मीठ. पयलें तांदूळ बरो करून धुवन एका वराचो वेळ भिजत घाला. उपरांत भिजल्लो तांदूळ, उकडलें शीत, इल्लेशें मीठ आनी 2 कुलेरां नारळ घालून वांटून काडा. वाट्टाना चड उदक घाली नाकात. आमकां वांटल्लें पीठ इल्लेशें दाटस आसा जाय. आतां वांटल्लें पीठ एका कोपाक घालया आनी ताका कांतुल्लो नारळ घालून बरें करून बुरसून दवरया. ही पोळी भाजूंक जावन दी या उपरांत जावन दी, 1 तेंबो समेत तेलाचो उपयोग करूंक ना. मातयेची कायल व्हडल्या उज्यार दवरून बरी करून तापोवंक सोडी जाय. वयर तावन हात धरून पळयतना हुन्नास जाय. बरी करून तापल्या उपरांत 1 दोय भरून पीठ घालून दांपून भाजूंक सोडी जाय. 10 सेकंदां उपरांत उजो इल्लोसो ल्हान करून कायलो गुंडावन भाजी जाय. अशें गुंडावनूच रावुल्ले परवीं कायलोळ्ळी बरी करून सगळ्यांनी एकच लेक भाजता. आतां पोळी बरी भाजून आयल्या. सगळ्यांनी बुराक तशें दिसते आसा. कायलो तो काणगेवन पयलें देगो उकलावन मागीर पोळी कायले वयलो काडचो. दुसरे पोवटी पीठ घालच्या पयलें कायल बरी करून पुसून काडून व्हडल्या उज्यार परतून बरी करून तापय जाय. तुमचे कडेन मातयेची कैली ना जाल्यार आपांची कायल या खंयची नॉनस्टिक कायल उपयोग करीत. पूण मातयेच्या कैले वयर भाजल्ले वरवीं ह्या पोळयेक एक विशेष रूच आनी पोरमोळ येता.